like, subscribe and get notified. People came out in large numbers to participate in the candlelight protest organized at NIO Circle Dona Paula on Saturday. All the speakers and activists called on the government to stop Gundagiri. They demanded that the mastermind behind the attack on Rama Kankonkar be brought to book. More meetings have been planned in Bardez, Tiswadi and Salsett on Sunday. Listen to the people's voices on this issue. आयत्या दिसाक आमी पळयत जाल्यार सगळे जाण आमची मदत करतले म्हणून फुडाकार घेता. जितले जास्त इन्फॉर्म सिटीजन जावपाक जाय, कित्याक जितले इन्फॉर्म सिटीजन आसतले तितले डिसिजन बरे जातले, सगळ्यांचे हितान जातले, इन फेवर ऑफ एवरीवन म्हणटा पळय तशें. परत एकदा सांगता, ही गुंडागर्दी गोंयांत सारको मर्सिलसली ताका मारलो हिंगासर. आमचे काळी चड दुखवता आनी 18 तारखेर ताका हिंगासर अटॅक जालो. सगळे गोंयकार जाणा. आयज आमी ती निशेध करता ताका अटॅक केलो आनी सरकारान आजून मास्टर माइंडाक धरूंक ना. सरकाराक पुलिसांक सगळ्यांक खबर आहा मास्टर माइंड कोण आहा तो. 2 चिवटे काडल्यार जे मनीस हायट घेवन सारले ते रोखडेच डिस्क्लोज करता न्ही नाव कोण मास्टर माइंड तो. सो तो मास्टर माइंडाक अरेस्ट केल्या बगर आमी उगी रावचे ना. आमच्या गांवची भाव भयणां हांगासर सगळीं एकठांय जाल्या आनी आमच्या बाजार वाड्यान हो हे इन्सिडंट घडलो म्हूण आमकां खूब दूख भोगली. आमी सगळीं दुखेस्त जालीं, कित्याक आमच्या बाजार वाड्यान आमच्या कारंजालेन असलो इन्सिडंट केन्नाच घडोवंक ना. आयज पळय आमची सगळीं एका उतराक भाव भयणां, एका उतराक सगळीं नांवां येयलीं. हो मनीस कोण तो म्हाका खबर नासली. हांव एक सोशल वर्कर, बारीक मोठें काम करता आनी मनीसपणाचें नातें कशें आनी म्हजो धर्म पडटा. ह्या मनशाक हिंगा मारून उडयलो, कोणें मारलो तो म्हाका खबर ना. पूण जेन्ना हांव चॅपलान गेलेलें ब्लेसीड सेक्रेमेंटान 12 12:30 हांव हे एकाक सुमार हांव येयलें आनी मनशाक पडलोलो पयलो. हांवें वखद करनासतना 4-5 जाण लोकांक एकठांय गेलो आनी ताचेर उदक मारलें, ताका उखलून पाकान दवरलो. आनी म्हाज्या मनीसपणाचें नातें कितें आहा तें हांवें केलें. आय एम नॉट एन एक्टिविस्ट, बट हांव सोशल वर्क करता आनी म्हाजो कायदो म्हाका धर्म म्हाजो शिकयता आनी करपाक आनी हांव कंटिन्यू करतलें अशें. As an activist and as a resident of Talegaon, I feel ashamed what is happening today in Goa. And we always are forward for the people of Goa because we love our Goa. Don't we love our Goa? Yes. And we will stand and fight till the end. Rama today cannot sleep in the nights. He's so traumatized. When I went and I met Rama in the hospital, he said, Cecil, I had given up my life. I gave up because I couldn't fight 6 people. I gave up. And even in the video from the CCTV there, we could see Rama almost giving up. It looked like he was dead on this very road of ours in Karanzalem. This very road. It gives me like, I don't know about everyone else. These are all ministers involved. And they have to be caught. Don't they have to be caught? Yes. It is not only Rama. गोंयांत चोवपाक गेल्यार कितलेशे रामाक असले मनशांक मारून उडयलो आय. आतां तुमचो तांकां जस्टीस मेळ्ळाय आयज पर्यान. इफ यू ऑल सी देर आर लॉट ऑफ रेप केसीस, मॉलेस्टेशन केलो आसतना आनी एकल्या एक्टिविस्टा लायफ जितो बड्या लासून उलयलो ताका उलोवपा जायना आसलोलें. ताका खबर देखून ना तो मरपा आहा म्हूण, बट तेणे आपणाक गेले उलोवपा आहा तें उलयलें आपणाक लाशील म्हूण. सो तूं ताका जस्टीस मेळनाय आनी आमी रावताय रामा मेळटो म्हूण जाल्यार हो सरकार हुंय न्हिदोला. आतां तुमी मागपा गरज देवा कडेन बरो पावस पण घोड घोड मारल्या पुरो म्हूण.